KG वर्गाची भुरगी, तर आता हीच KG वर्गाची भुरगी घेऊन येता आपले ॲक्शन सॉन्ग. तर नेटा टाळ्याच्या गडगडात आम्ही त्यांच्याला गाऊया. मुजगाच्या तालात आणि त्यांच्या हावभावाने आमची काळज जिंकून घेतली. सारखे नय तर आणि एक फावट मातशे नेटान ताळयो मारया. At times, tongue doesn't get things done, but actions speak volumes. Presenting to you a mind on the other side of misuse of mobile. So keep your eyes open to observe the moves.
students for this incredible performance. The message was clear. Use mobiles responsibly and wisely. India's beauty lies in its rich tapestry
cultures, traditions, landscapes, languages, cuisines across this region. India is my country that reflects beauty in diversity. India is a nation that celebrates unity in diversity. The students of primary section are here to celebrate India's unity in diversity.
us. गोय आमचे गिरेस जाते मुजगाच्या तालात वा कलेच्या मांडात. आमचे गोय उपाट देण्यांनी आणि गिरेस्कायेन बरशिला. तर हीच गोयची वडवी गांव घेता आमच्या शाळेची भुरगीं घेऊन आपले मराठी भाषेतल्यान गीत जाचे नाव म्हज्या गोव्याच्या भूमी. माझ्या गोव्याच्या
गोय आमचे गिरेस्त. आम्ही आणि असेच आमचे गोंयकारपण. सॉरी, खऱ्यांनीच गोंय सगळ्याच वाटांनी गिरेस्त. आम्ही गोंयकार आणि असेच आमचे गोंयकारपण. आम्ही असेच गोंया सांबाळून दवरया. Music not only relaxes the body but enchants the soul too. Every sweet sounding piece of music has its diligent practice of the artist. Here we have the budding musicians inspired and motivated by their master, Mr. Selvin Braganza. So dear friends, sit back, relax and lend your ears to this soulful presentation.
जाल्ले परी दोळ्यात कुंट्यो लावून भोंवतात. हेच आमचे मनीसपण काय? तर पळोवया मनीसपण ह्या नाटकांतल्यान आमचे मनीसपण आमकां कितें सांगता तें. आयज आमी संवसारांत नदर मारल्यार मनीस आपले मनीसपण विसरना. आयज मनीस फक्त आपलेच शिकतात, आपलोच फायदो पळयतात. हें मिनाचें घर. आपल्या घरकारा फाटल्यान आपल्या एकल्याच पुताक मोगान आनी आपुरबायेन वाडयलो. तिच्या आकांताच्या वेळार तिका कोणेच आदार दिवंक ना, पूण तिणें स्वता आपल्या कश्टांनी आपल्या पुताक वाडयलो आनी वयर काडलो आनी ताका दोतोराचें शिकप शिकोवंक धाडलो. आयज तिचो पूत व्हड दोतोर जाला. सगळ्यांच्या आदाराक तो वेगळोच पावता. मीना आपल्या घराची सफाई करतना दिश्टी पडटा तेन्नाच डॉक्टर अथर्व आपल्या क्लिनिकांत जावन घरा येता. जेन्ना एक शेतकार ती शेतांत नांगर घेवन जोत घालता तो केन्नाच फाटी पळयना. कारण फाटी पळयत जाल्यार मुखार जोत सारकें वचना. तशेंच आई जेन्ना आमी कितें चिंतता आनी त्या दिशेन वावुरता तेन्ना आमी पूण फाटी पळोवंक जायना. आमची नदर आमच्या हावेसाचेर आसपाक जाय, आमच्या सपनाचेर आसपाक जाय. जायत्यो अडचणी येतल्योच, पूण जेन्ना तूं कितें चिंतता आनी तें तुका मेळटा तेन्ना खरीच खुशालकाय भोगता. आयज हांव दोतोर जावंक पावला जाल्यार फक्त म्हाज्या आईक लागून. तिणी म्हजें सपन पुराय करपा खातीर आपलो खूब आदार दिलो. देव बरें करूं आई. म्हाका लागून न्हय बाबा, पूण तुकाच लागून तूं आयज दोतोर जावंक पावला. हांवें फक्त म्हाजो तुका पाठिंबो दिला. पूण बाबा तूं जाणा हांव चड खुशाल तूं दोतोर जाला तें पळोवन आनी गरजेवंतांच्या सेवा आनी आदाराक पावता तें पळोवन. चल चल बाबा, तूं थकला आसतलो न्हू, हांव जेवपाक लागता. कोण थंय? कोण? राव येता. तूं कोण? कितें जालें? बाबा बाबा ओय कितें रे आई? हो बाबा कोण आनी कितें रे तुका? बाबा पळय मातसो ताका, ताच्या जिवाक बरें दिसना. खूब दीस जाले म्हाज्या जिवाक सामकेंच बरें दिसना. म्हाजो जीव वयल्या वयर आयिल्ल्या भशेन जाता दोतोर. बरें काका, हांव तुका आतां तपासता. काका तो तुजो प्रेशर चेक करता. काका म्हाका एक सांग, तुवें दोतोराक बीन दाखोवंक ना? दोतोर हांवें 2 दोतोरांक दाखयले पूण कांयच उणें जालें ना. पण म्हाका हांगा खंयचो एक बरो दोतोर ना म्हूण आयज हांगा आयला दोतोर. काका तुजो प्रेशर चड वाडला आनी इतलो प्रेशर तुज्या जिवाक बरो न्हय. आतां तुका टॅबलेटी बरोवन दिता, त्यो मातश्यो घरा कडेन टायमार घे. आनी घरा कडेन मातशें अळणीच जेवा काका. बरें दोतोर, येता हांव. दोतोर तुजी फीस? नाका नाका काका, आसूं नाका म्हाका, तेजी तूं वखदांच घे. दोतोर थोडी तरी घे न्हय. आसूं काका नाका, तूं म्हाज्या बापाय सारको, तेजी तूं वखदांच घे. दोतोर देव खूब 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 बरें उर दोतोर. येता हांव. काका म्हाका एक सांग, तूं एकलोच आयला? हय दोतोर, म्हाका हाडटलो व्हरतलो कोणूच ना. हांव हांगा एकलोच आयला दोतोर. बरें बसीन. कितें? तुजो इतलो प्रेशर वाडला तूं एकलोच बशीन आयला? देवाचे उपकार जे तुका कांय जावंक ना ते. आतां तुका म्हाका एक सांग, तुका भुरगीं बीन कोण ना? भुरगीं कित्याक ना दोतोर? म्हाका एका पुतूक 2 पूत आसा, 2. जाल्यार तांकां कित्याक हाडूंक ना तर तुवें? कितें सांगू दोतोर? हांवें म्हज्या भुरग्यांक ल्हानाचे व्हड केले, खाणाची काळा करून बरें शिकयले. निमाणे जावचे तेच जालें. ते आपले बायले बरोबर पयस गेले आनी म्हाका हांगा एकटोच हाडलो दोतोर. शी
फायदो असला भुरग्यांचो जे आपल्या आवय बापायक जाणटेपणान अशेंच सोडटा ते. आसूं काका तू रडनाका, हांव तुका घरा पावन येता. नाका दोतोर, तूं आतां जेवंक नासतलो. आसूं काका तुका हांगा बस टायमार मेळची ना, हांव तुका रोखडो घरा पावन येता. आई हांव रोखडो घरा पावन येता गे. बरें बाबा, सुसेगाद चल. बरें आई. माय खरेंच तूं भाग्यवान जो तुका असलो चलो मेळ्ळा तो. हय सारकें. चला तर तुम्ही सुसेगाद चला. बरें आई. दोतोर त्या जाणट्या दादल्याक सोडपाक वता. इतल्यात एक गरीब बायल येता आपल्या दुयेंत जाल्ल्या चल्याक घेवन. पळयात आतां कितें घडटा तें. दोतोर दोतोर दार उगड दोतोर. दोतोर दार उगड दोतोर. आता आनी कोण आयलो काय? राव राव येता राव. तू कोण? कितें जालें? माय माय माझ्या चल्याक सामकें बरें दिसना माय. ताका खूब जोर आयला, ताचें आंग बी सगळें दुखता माय. माय उपकार करून दोतोराक पळय माय, देवा खातीर दोतोराक पळय. आवय साहेब ताच्या आंग सारकें तापला. राव राव बसय ताका हांगा बसय. तुवें ताका उदकाच्यो घडी घालूंक ना बी आनी दोतोराक दाखोवंक ना? कितें म्हण सांगचें माय. आमी पयलींच गरीब. घराक दिसावळो जोडपी हांव एकटीच. म्हाजो घरकार तर फक्त दिसभर सोरो पिवन वडको खेळून विद्वास करता. माय माय म्हाज्या लागीं पयशे नासले पूण हांव दोतोरा लागीं गेलें ना. तूं हांगा कितें घेवूं ना तर? माय माय म्हाका आयजूच कोणे तरी सांगलें की हांगा एक दोतोर आहा जो सगळ्यांच्या आदाराक पावता. पूण माय आयज हांव एक आस धरून आयला. उपकार करून दोतोराक आपय माय, देवा खातीर दोतोर. दोतोर मातसो भायर सरला. राव हांव ताका उदकाच्यो घडी घालता. आई हो आई खंय गेली गे? आयलो बाबा तूं? हय आई. आई ही बायल कोण आनी ह्या चल्याक कितें जाला? बाबा पळय मातसो ताका, ताचें आंग सारकें तापला. देवा म्हाज्या. ताई कितें जालें बाबा? दोतोर दोतोर ताचें आंग बी सगळें दुखता खंय आनी आतां तर तो रक्ताचे उलट्यो करपाक लागला. दोतोर बरें श्वास घे. देवा म्हाज्या. ताई ताई तुज्या चल्याचो जोर 104च्या वयर आसा आनी दुखीचे कारण खूब वेगवेगळे जावंक शकता. दोतोर ताचें आंग बी सगळें दुखता खंय आनी आतां तर तो रक्ताचे उलट्यो करपाक लागला. दोतोर बरें ताई आतां ताका एक इंजेक्शन दिता. तूं मागीर ताचो एक पण रिपोर्ट कर. बरें दोतोर. कितकेन तूं? जालें जालें. दोतोर हे पयशे घे. नाका ताई आसूं तेजी तूं बाबा कितें खावपाकूच घेवन दी. ना ना दोतोर म्हाज्या लागीं पयशे आसा, हे घे. आसूं ताई नाका पूण तूं तेजो मात रिपोर्ट करपाक मात कसलो विसरूं नाका. दोतोर पूण हो रिपोर्ट कसलो? रक्ताचो तो रगत वकला न्ही. आनी कितें दोतोर म्हाज्या चल्याक कितें वायट जावंक नासतलें ना? ना ना ताई कांय टेन्शन घेवं नाका. एकदां रिपोर्ट करया मागीर पळोवया कितें जालां तें. बरें दोतोर. दोतोर पूण हो रिपोर्ट खंय करपाचो? मणिपाल हॉस्पिटल. दोतोर हे हॉस्पिटल आनी खंय? म्हाज्या लागीं इतले पयशे ना म्हाज्या चल्याक घेवन थंय वचपाक आनी त्या भायर हेंय खबर ना की हें हॉस्पिटल आसा तरी खंय. बरें ताई तूं कांय टेन्शन घेवं नाका. हांव तुका म्हाजे गाडयेन रोखडो व्हरोन हाडटा. आई बरें करूं दोतोर तुजें. आई आमी रोखडे रिपोर्ट करून येता गे. बरें बाबा सुसेगाद चल. यो बाबा. दोतोर ते बायलेक आनी गरीब चल्याक घेवन हॉस्पिटलान वता आनी ताचो रिपोर्ट करून घेवन येता. रिपोर्टाचेर कितें आयलां काय? दोतोर दोतोर कितें सांग ना रिपोर्टान कितें आयलां तें. तूं ओगी कित्याक आसा मदीं वचून कितें उलय कित्याक ना तूं दोतोर? उपकार करून सांग ना रिपोर्टान कितें आयलां तें. काय ना ते बसय बाबा. दोतोर सांग ना कितें आयलां तें रिपोर्टान.
कितें आयला तो वचून काय उलोवंकच पळयना म्हाका उपकार करून विचारात नाही दोतोराक कितें आयला ते रिपोर्टार बाबा कितें जालें आई कितें जालें बाबा कितें आयला ताचो रिपोर्ट आई आई ताका ल्युकेमिया जाला फर्स्ट स्टेज कितें देवा म्हज्या इतक्या ल्हान भुरग्याक ब्लड कॅन्सर कितें कितें दोतोर म्हाज्या चल्याक ब्लड कॅन्सर जाला दोतोर उपकार करून म्हाज्या चल्याक वाटाय दोतोर म्हाका काय नाका पूण म्हाका म्हाजो चलो जाय दोतोर म्हाका म्हाजो चलो जाय दोतोर देवा म्हाज्या कित्याक तरी म्हणून आले म्हाका दीस दाखयताले आई कितें म्हणून तरी तुज्या वाट गेला जे आयज म्हाका तूं हें सगळें दाखयता दोतोर म्हाका बसपाक नाका म्हाका काय नाका पूण म्हाका म्हाजो चलो जाय दोतोर म्हाका म्हाजो चलो जाय दोतोर म्हाका कॅन्सर जाला दोतोर म्हाका ब्लड कॅन्सर जाला हांव मरतलो ना बाबा ना तूं असो कित्याक उलयता अशें काय जावचें ना तूं कित्याक सगळें चिंतता ना आयज आयकलां की कॅन्सर जालो मनीस मरता म्हणून म्हाका मरपाक नाका दोतोर म्हाका मरपाक नाका दोतोर बाबा अशें काय जावचें ना रे दोतोर म्हाका म्हाज्या आवय बरोबर रावूंक जाय दोतोर म्हाका खूब शिकवता तुज्या भाशेन व्हड दोतोर जावपाक जाय म्हाका मरपाक नाका दोतोर म्हाका वाटाय दोतोर काय ना बस बाबा तुका काय जावचें ना इतकें टेन्शन घेवं ना बाबा कितें चिंतलां तुवें हाचो इलाज कसो करचो लाखांनी पयशे जातले आई हांवें आयज पर्यंत कितें सेव करून दवरला तें सगळें चल्याचेर मोडटलो आनी एकदाचो चल्याचो कसो तरी इलाज करतलो बाबा पयशे उणे पडले जाल्यार म्हाजे भांगर दी ना जाल्यार बँकेन दवरून लोन काड पूण ह्या भुरग्याक वाटाय बाबा बरें आई ताणी तूं कांय टेन्शन घेवं नाका बाबाच्या इलाजाचे सगळे आमी पळयता पयशाचे सुद्दां आमीच पळयता तूं कांयच टेन्शन घेवं नाका खऱ्यांनीच दोतोर बाबा आयकलें तुवें दोतोर तुजो इलाज करतलो खऱ्यांनीच मा हय बाबा दोतोर उपकार तुजे म्हाजे हांव बराचूर सगळें करपाक तयार आसा तुमचे रीण हांव कशें ना कशें आयज ना फाल्यां तरी वेळार दितले पूण तुमचे उपकार म्हाजेर सदांच उरतले दोतोर सदांच उरतले दोतोर तुमच्या असली मनशां ह्या संवसारान म्हणजे म्हाज्या असल्या गरीबाचे भाग्य दोतोर त्या गरीबाचे भाग्य दोतोर त्या बायलेचे चुचुरे करून आनी त्या भुरग्याक वाटोवपाक आपले सगळे भांगर आपले सेविंग्स मोडून मणिपाल हॉस्पिटलान एकठांय करता आनी त्या चल्याचो इलाज करता चल्याचो इलाज बेस बरो जाता आयज ताचो चलो बरो जावन आपल्या गांव घरा गेला आतां 10 वर्सां जालीं दोतोर असोच सगळ्यांच्या आदाराक पावता पूण एक दीस अशें घडटा की दोतोर कामाक वता आसतना त्या दोतोराचो एक्सिडंट जाता कोणाचो एक्सिडेंट जालो काय अरे मग खोडजेचो दोतोर मरे तूं सगळ्यांच्या घरात पावता दोतोर ना आपण तरी पळयता अरे कोण तरी वाटाय तेका बाबा तूं तरी वाटाय काय तूं तरी वाटाय मरे का काय मातशें पळय मरे का वाटाय मरे का हे ना बाबा ना हांव पयलींच बरी पुलीस केस जातले म्हाका ह्या भानगडीत पडपाचें ना काय जायना गो बाबा तूं तरी वाटाय कोण तरी वाटाय मरे का बाबा तुम्ही तरी वाटाय तेका वाटाय तेका एक्सिडंट जालो मरे दोन फोटो काडयो अरे तुम्ही कितें फोटो काडतात तेका वाटाय अरे कोण तरी वाटाय तेका बाबा कोण तरी वाटाय हे मुलं जातात ना किती वाटल्या अरे कोण तरी वाटाय तेका कोण तरी ताच्या आदाराक पावताच आता पळया तो व्हडलो मनीस कोण काय कशे तरेन ताका वाटायलो काय आनी कशे तरेन हे मनीसपणाचे नाते घडटा काय
सुदारले जाल्यार आई रडटा कित्याक हांव वाटवलो न्हू चल आमी आतां रिसेप्शनान आनी बील पे करया चल गुड मॉर्निंग डॉक्टर. गुड मॉर्निंग सिस्टर. डॉक्टर कशें दिसता तुका आतां? बरें दिसता. डॉक्टर जाणा न्ही आयज तुजें डिस्चार्ज तें? हय सिस्टर. सिस्टर म्हाका मातशें म्हाजें बील दिता म्हाका पे करपाक जाय. डॉक्टर तुजें बील सगळें फारीक जालें. कोणी केलें फारीक? डॉक्टर तुजें बील आमच्या व्हडल्या दोतोरान फारीक केलें. व्हडलो दोतोर? कोण तो व्हडलो दोतोर? हो पळय आयलो डॉक्टर राजेश. हाणेंच तुका वाटला आनी हाणेंच तुजें वेळार हॉस्पिटलान हाडल्या आनी हाणेंच तुजें बील फारीक केलें. दोतोर तुका आतां कशें दिसता? बरें दिसता दोतोर. दोतोर खरेंच तुजें देव बरें करूं. बाबा खऱ्यांनीच तुजें चड आनी चड देव बरें करूं. आयज तूं वेळेर पावूंक नासलो जाल्यार हांव ना न्ही कित्याक तुकाच लागून आयज हांव दोतोर जावन पावला. म्हजो जीव वाचला आनी आयज हांगा पावला. आनी इतलेंच न्हय त्या भिकाऱ्याचे उपकार माना कारण गाडयेन म्हाका हाडयलो देखून हांव तुका आयज हांगा हाडूंक पावलो. आमकांच लागून दोतोर दोतोर हांव तुका वळखूंक ना. दोतोर तूं म्हाका वळखना? हांव राजेश त्या गरीब मनशाचो चलो. दोतोर तुका याद आसा म्हाका कॅन्सर जाल्लो आनी म्हाजो इलाज मणिपाल हॉस्पिटलान करतना सगळो पयशांचो हुस्को तुमी सांबाळलो. बाबा तूं इतकें व्हडलो जालो? हय माय त्याच दिसा हांवें थारायल्लें जर तर हांव वाचलो जाल्यार तुमच्या सारको व्हड दोतोर जावन मनीसपणाचो कायदो पाळटलो. दोतोर कशें आसात तुमी? बरें आसा. तूं ताई न्हू? हय दोतोर सारकें वळखलें हांव ताई. जरी तर तुवें त्या दिसा म्हज्या चल्याचो इलाज करूंक आसलो आनी ताचो जीव वाटूंक आसलो जाल्यार आयज म्हजोय जीव वचलो. हय माय आयज हांव जें कितें हांव तुका सुखात लागलो आनी आयज ह्यो म्हाजो कायदो राखलो. खरेंच बाबा तुका इतलो व्हडलो दोतोर जालो तो मनाक बरें दिसलें. जेन्ना मनीस मनशाच्या आदाराक पावता तेन्ना मनीसपणाचें नातें घडटा आनी ह्या हाकाच लागून ह्या मनीसपणाच्या नात्याक आनी कायद्याक आमचो सलाम. अशेंच आमी एकामेकाच्या आदाराक पावपाक जाय आनी आमचें मनीसपण आमकां जागोवपाक जाय. शी कितें हें सगळ्याक फक्त कचरो आनी हळशीक. What happened, Aditi? पळय रोश वयता थंय फक्त कचरो आनी हळशीक. आमी आमच्या पृथ्वीची सामकी वाट लावन उडयल्या. आयज उदरगतीच्या नांवार मनीस चंद्रार आनी मंगळार वचूंक रावंक सोदतात पूण ते विसरतात रोश की ही भूंय ही पृथ्वी आमचें एकाडे घर. देव ह्या पृथ्वीचो धनी आनी आमी ह्या पृथ्वीचे राखणदार. आमी ही पृथ्वी सांबाळपाक सदांच जबाबदार. पूण आमी सगळो विध्वास केला. झाडां पेडां कापून दर्या न्हंयो मेळ्यो करून जीव जंतूंक जिवेशी मारला. आमची भलायकी पिड्ड्यार करपाक आमीच आमंत्रण दिलां. वेळ आयलो आमकां बदलपाचो आनी पर्यावरणाची राखण करपाचो. तो कसो हे ह्या पृथ्वीचे तळमळे आनी गीत संगीत नाटकांतल्यान पळोवया. Dear future generations, I think I shall speak for the rest of us. Sorry, we have left you with a mess of our planet. Sorry that we were too caught up in our own selfish motives. We just didn't realize how special the earth was. There were hills, mountains, forests, and billions of trees. So gorgeous and amazing. Oh, you don't know much about trees, do you? Well, let me tell you. Trees are amazing. They literally clean up our pollution.
about sunrise? What about rain? What about all things that you said we were to gain? What about killing fears? Is there a time? What about all things that you said was yours and mine? What have we done to the world? Look what we've done. What about all the peace that you pledged your only son? What about flowering fields? Is there a time?
to us the unforgettable happenings at our school. Respected Chief Guest, Mr. Kevin Paul D'Souza, Indian actor and theatre art teacher, manager of our school, Reverend Father Geronimo Afonso, executive members of the PTA, our esteemed guests, parents, guardians, well-wishers, benefactors, ladies and gentlemen. It is with great pleasure I present to you my annual report for the year 2022-23. Let me extend a warm and hearty welcome to you all. I'm happy and elated to inform you that the students of Standard 10 who appeared for the board exam 2022-23 passed with flying colors. Out of the 28 students who appeared, 8 secured distinctions, 11 first classes, 8 second classes and 1 needed improvement. Master Ugam Panjikar stood first with 84.6%. Master Shufan Mendes stood second with 83.1% and Master Mayush stood third with 82%. The PTA felicitated 3 rankers during the general body meeting. This year, Master Atharva Panjikar was elected as head boy and Miss Avni Pole as head girl. Last year we celebrated many functions like Teachers Day, Children's Day, Van Mahotsava, World Population Day, Hindi Day, Marathi Day, Swachhata Awareness, Eat Right Program, No Tobacco Day, Adolescent Girls Training, National Voters Day, World Disability Day, Constitution Day, the School Fete, National Science Day, International Women's Day, SSC Thanksgiving Day, Traffic Awareness and Road Safety Day, and festivals like Ganesh Chaturthi, Diwali, Christmas, Season of Advent, Mary Immaculate Conception, St. Francis Xavier Feast, St. Joseph Vaz Feast, and national days like Independence Day, Kranti Din, Republic Day, Liberation Day, and Gandhi Jayanti. A cleanliness drive was held on the eve of Gandhi Jayanti. The Samrat Student of the Year was awarded to Master Titus Tavares. The SSA students were also taken for a retreat to Old Goa. On Mother's Day, we had a cooking competition which was held for mothers of our students. Our students participated in painting competition organized by the Power Grid Corporation of India. Our students also secured the second prize at St. Bartholomew's Shillong, St. Bartholomew's High School, Shillong, for the drawing competition on nature and save earth. In the National Rangoli competition held at St. Thomas Higher Secondary, we secured the 3rd place. In the Shenoy Goembab Katamal storytelling competition, Ms. Aditi Patte secured the consolation prize. The primary also conducted many competitions in the school like dance competition, spelling bee, maths table competition, and the pre-primary we had nursery rhyme competition and drawing competition. 5 of our students, that is Tanmay Sheikh, Titus Tavares, Aditi Patte from Standard 9 and Hitesh Panjikar and Tanish Parok from Standard 8, participated in a 3-day full Diwali vacation robotic camps RoboSparkle 2023 at St. Bartholomew's High School, Shillong, where they built a RoboCar by using sensors as they were trained during the summer vacation for 5 days camp in the month of April 2023. Out of the 20 schools, our school was on the 4th place. In the RoboCamp, our students took part in the competition like racing and line following. Master Tanmay Sheikh was presented with the Senior Star 2 Award and also a special gift kit. Let's give him a big round of applause. Tanmay Sheikh. Yes. In the sports arena, our students participated in yoga, table tennis, football, tennis, and tennis ball cricket. They also participated in the Taluka, they were the Taluka level champions in under 17 tennis ball cricket. Our students also secured the 2nd place under 17 boys tennis ball cricket.
In the under 14 boys tennis ball cricket, we secured the second place at the taluka level. And our under 17 boys football boys won the second place at the taluka level. A big hand for those students too. I render my sincere thanks to our manager, Reverend Father Geronimo Afonso, teaching and non-teaching staff, PTA executive members, parents and my dear beloved students who have been with us in all our activities with maximum support and cooperation. On this memorable occasion, we recount our success with pride and happiness, and to all the achievements, to the dedicated efforts of a committed team called Mighty Deuce High School. We humbly salute our visionary leaders of the past and the great ones of the present. I conclude by entrusting our school in the hands of Almighty God and invoke the maternal blessings of our Heavenly Mother. Thank you, one and all. Thank you, madam, and thank you, dear audience, for taking time to value the achievements and progress of our school.